शाबीत म्हाका करता गोपान घेऊन ताच्या सर्गी बंदराक पायता सोमी म्हजो गोळी कांय ना उणें म्हाका तन्ने तणासले कडेन सोडून दिता म्हाका म्हज्या जिवाक नव्या सोनी घटाय दिता सारके नीट वाटेरी सोनी सोलोन व्हरता खंती दुखांत म्हज्या मोगान तो बुजयता अंकारांत चलताना उजवाड म्हजो जाता सोमी म्हजो गोळी कांय ना उणें म्हाका तन्ने तणासले कडेन सोडून दिता म्हाका बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. प्रेज लॉर्ड. म्हज्या मोगाच्यानो आज 14वो दीस जावन आसा ह्या आराधनाचो आनी तशेंच 26वें कीर्तन 24 कीर्तन आज ह्या सुवातेर आमी नियाळटले. अपुर्बायन म्हज्या मोगाच्यानो आज साम चॅप्टर 24 डिकन फेड्रीक भोव अपुर्बायन हे विस्तरून आमकां समजयतलो मात्र न्ही हे आराधन ते मुंदरून व्हरतलो. आज देवाचे उतर म्हणटा की आमकां मॅथ्यू चॅप्टर 26 वर्स 33 ताका पेद्रून जाप दिवन म्हणालो हे सक्तांक तुजेर विस्वास सुखास जाल्यार म्हाका तुजेर विस्वास सुखासो ना. एकडे वाचचे आमी 32 आतां एकडे वाचचे आमी अपुर्बायन म्हणटा की ते सुवातेर पळय. पूण म्हाका जिवंत उठयल्या उपरांत तुमच्या की पहिले हांव गलिलेयाक वेतलो. ताका पेद्रू जाप दिवन ताका पेद्रू जाप दिवन म्हणा लागलो की हे सक्तांक तुजेर विश्वास सुखास जाल्यार की सक्तांनी हांगा कितले लोक आसा सक्तांनी तुजेर विश्वास सुखास जाल्यार म्हाका सुखासो ना. म्हाका विश्वास तुजे सुखसो ना म्हणल्यार तितल्या खात्रेन पेद्रू म्हणटा तितली खात्री आसून म्हणटा की म्हाका तुजेर विश्वास सुखसो ना. पूण जेजून पण जेजू हर एक घडी जाणा आमचे भितरले काळीज भितर आमी कशी आसा. पेद्रू सुख म्हूण न्ही जाल्यार पेद्रू अस्कत कित्याक आमी सगळे अस्कत. म्हणजे मोगाचे न्हू जायते कडेन म्हणटा आमी बऱ्या रितीन आमी मागणें करता आमी आज खंयचें वायट करचें ना. सकाळीं तुमी आयकलें अपुर्बायन आज आमच्या तोंडांतल्यान वायट उलोवणें भायर येना जावं आमी कोशिश करता परतून अस्कत जाल्ल्या कारणा खातीर परत्या पडटा. त्या खातीर म्हज्या मोगाचे न्हू त्या खातीर जेजू क्रिस्त ह्या संवसार आयिल्लो की आमच्या अस्कतकायेतल्यान भायर काडच्या खातीर आमच्या अस्कतकायेतल्यान सोडोवच्या खातीर आमच्या अस्कतकायेतल्यान सुटका लाभोवच्या खातीर आमची चिंतना आनी आमची मांडवळ वेगळी देवाची मांडवळ आनी देवाची चिंतना वेगळी जावन आसा. परतून आमी त्या सुत्रान 33 वर्स परत आमी आयकुया. ताका पेद्रू जाप दिवन म्हणा लागलो की हे सक्तांक तुजेर विस्वास सुखास जाल्यार म्हाका सुखासो ना. म्हाका सुखासो ना. त्या खातीर वर्स 34 जेजू म्हणटा की पण जेजून ताका सांगले सतस हांव तुका सांगता आयच्या राती कोंबो 7 घालच्या फुडें 3 पोटी तूं म्हाका नेकारतलोय. 35 पण पेद्रून जाप दिवन म्हणालो तुजे सांगाता म्हाका जीव दिवची गरज पडल्यार हांव तुका नाकारचो ना. तेच परी हेर सक्कडी शीस म्हणाले. पेद्रू अखेरेक एक वळी म्हणालो तुज्या सांगाता जीव दिवची टायम आयला रे हांव तुका सोडून पयस वचना. बट पेद्रून सांगल्या बरी त्या वेळार करूंक ना.
मागीर ताणें केलें केदाळा पवित्रात्मा ताचेर देंवन येयलो. जेजूचो साक्षीदार जावन राव जियेलो तो सोम्या खातीर मरोंक तो तयार जालो. म्हज्या मोगाचे न्हू जावं फुरो आमी अस्कस जावन कितल्या कडेन सकयल पडटा हांव जाल्यार पेद्रू त्या टायमार अस्कस जालो. 3 फावटी ते नेगारले. मागीर तो गळगळे रडा लागलो. मागीर अकरेचे जेजू पुनर्जिवन जालो. जेजू तांकां मेळ्ळो. ताच्या मागीर पळय जेजू सर्गा चडून गेल्ल्या उपरांत तसो पेद्रू पवित्र आत्म्यान बरोवन कितल्या लोकांक शुभ वार्ता परगटणी करता. आज म्हज्या मोगाचे न्हू आमी पाड म्हूण चिंतच्या बदला म्हजे द्वारे कितें बरें करूंक जाता तें आज हांवें आनी तुवें चिंतूंक जाय. आज जण एकल्यान त्या सुमयान विसरून काडला. जेरोमिया चॅप्टर 1:5, जॉन चॅप्टर 15:16 तुमकां आमकां जण एकल्यांक त्या देवान विसला कित्याक उरच्या तसले फळ दिवच्या खातीर. जावं फुरो पेद्रून चिंतले की हांवें 3 फावटी जेजू नाकारला जालें म्हजें लायफ एंड आनी मुखार म्हाका होपच ना कांयच ना म्हणून पेद्रून तशें चिंतूंक ना जाल्यार तो गळगळे रडा लागलो. परती सोम्याचेरच तो पातयेणी दवर रावलो. जावं फुरो त्या वेळार ताणें कांयच करूंक जावना. ताणें वेळ संदर्भ राखून रावलो. पवित्रात्म्याची दैवी सगताची देवन येयली मात्र न्ही सोम्या खातीर आपण जियेता. जे कितें 3 फावटी नेगारला आज त्याच सोम्याक हांव वस सुबारता कित्याक आज म्हाका जिवीत दिलो जीव दातार म्हजो जावन आसा. म्हज्या मोगाचे न्हू लास्ट पेद्रू सोम्या खातीर मरोंक तयार जालो. जे कितें ताणें लास्ट बसोवणी म्हणली तेणें लास्ट पाळलीच. त्या खातीर म्हज्या मोगाचे न्हू आज आमी कांयच ना मनशा बदलाक योग्य न्हय आसतो मनशा बदलाक तुमकां जण एकल्यांक देवान मागला. तुज्या कुटुंबान जावं फुरो तुज्या फिरगस कुटुंबान जावं फुरो तुज्या वाड्यान जावं फुरो देवान तुका विंचून काडला. खालत्यापणान जियोवया. हेरांक एक देख सवया. शुभ वार्ता परगटणी करच्यांत सोम्याच्या राजांत आमी जण एक जावन रावया. हे पवित्रपणाचे भाग्यवानपणाचे जिवीत आमी जियोवया. सर्गीची ग्रेस काय दिसान दीस आमी अनुभव करया. खंडीत जावन तसो जेजू आमकां राखून व्हरतलो आनी सांबाळून व्हरतलो. सगळे आमी दिमी घालया. तसल्या सडवंदराक तसले जीव दाताराक आज आमी काळजांत आराधन करया. म्हणा इश्ट जावन आसा. देव जावन आसा. तुज म्हजो आसरो. तुज म्हजे कोटे जावन आसाय. तुज म्हजो खरो इश्ट जावन आसाय सुम्या. तुज म्हजो देव जावन आसाय. आराधन करता सगळ्या काळजांत. आराधन करता सगळ्या मुखामळ सोदता म्हज्या जिवितांत. सेवा हांव करता म्हज्या सर्वस्वांत. हांव तयार आसा. हांव तयार आसा. जेजू हांव तयार आसा. जेजू हांव तयार आसा. जेजू हांव तयार आसा. हांव तयार आसा. जेजू हांव तयार आसा. हांव तयार आसा. जेजू हांव तयार आसा. जेजू हांव तयार आसा. हांव तयार आसा. जेजू हांव तयार आसा. जेजू हांव तयार आसा. जेजू हांव तयार आसा. जेजू हांव तयार आसा. Psalm chapter 16:11 म्हणटा की तो म्हाका जिविताची वाट दाखयतलोय. तुजे मुखार म्हाका मेळटली आनंदाची भरती आनी तुज्या उजव्यान ससनाचो सूख. तुज्या उजव्यान ससनाचो सूख. Exodus chapter 33:14 म्हणटा की
सर्वेस्परान ताका जाप दिली, हांवच तुज्या सांगाता वेतलो आनी तुका विश्य दितलो, हांवच तुका विश्य दितलो आनी तुज्या सांगाता आसतलो. आयजाया 12:12 म्हणटा की वै देव म्हजो तारण, हांव ताचेर विस्वास दवरतां आनी हांव केदींच भिवोंचो ना, कित्याक सर्वेस्पर म्हजें बळ, म्हजें गायन, तो जाला म्हजें तारण. सिर्फ तोच जाला म्हजें तारण. साम 25:20 म्हणटा की म्हजो जीव सांबाळ आनी म्हाका निवार, तुका हांव शरण येता, म्हाका निराश जावंक दिनाका, म्हाका निराश जावंक दिनाका. आमचे भितर आसा निराश काय, अस्कत काय, असमाधान, इराराय, संपूर्ण पयसो जे देता सुमिले मागे सुमिया जेजू, म्हजे जिवीत तुज्या हातान समर्पिता, तुका हांव आराधन करता, तुका हांव वाकणटा, तुका हांव दिनवासता. सुमिया जेजू, आज तुज्या मुखार हांवें किरकोळ हजार आसा. सुमिया जेजू, तूं वर्तो जावन आसाय, तूं काकुळदार जावन आसाय, तूं मोगाळ इश्ट जावन आसाय. सुमिया जेजू, हांव आयला जेजू, म्हजी खंत, म्हजे समस्ये, म्हजे बेजाराय, म्हजे इराराय, म्हजे अस्कतकाय, म्हजे उण्यापण, म्हजे संकश्ट हांव घेवन आयला. सुमिया जेजू, तूं एकलोच व्हरतो, तूं एकलोच व्हरतो. सुमिया जेजू, आयच्या दिसा खंयच्या पातकान पडला रे, तुवें म्हाका सांडूंक नाय, तुवें म्हाका सोडूंक नाय. म्हजी पातकां भोगसून तुज्या वेंगेन तुवें घेतलाय. सुमिया जेजू, तुज्या भोवभाग्यवंत अमोलीक रक्तान आज म्हाका नितळ कर. म्हजे उणेपण अस्कतकाय, म्हजी इराराय बेजाराय संपूर्ण रितीन पयस कर जेजू. म्हजी सलवणी, म्हजे रायिल्ले कश्ट, म्हजे रायिल्ले समस्ये, म्हज्या मोतीची बेजाराय, म्हजी अस्कतकाय, म्हजी कावचेणी, कामनातली घडिता, पयशाचे उणेपण, रिणा वयर रीण, म्हजी भलायकी सगळें हांव तुज्या मुखार उबारता. सुमिया जेजू, तूंच म्हजो आसरो, तूंच म्हजे कोटे. सुमिया जेजू, तुज्या रक्तान म्हाका नितळ कर. पवित्र आत्म्यान म्हाका भर. सुमिया, तूंच म्हजो आसरो, तूंच म्हजे कोटे जावन आसाय. आराधन तुका जेजू, आराधन तुका जेजू. हालेलुया. जाणेकले सांगता म्हणून म्हणया वळा, तूंच म्हजो खरो इश्ट जावन आसाय, तूंच म्हजो देव जावन आसाय, तूंच म्हजो आसरो जेजू. तूंच म्हजे कोटे, तूंच म्हजो खरो इश्ट जावन आसाय, तूंच म्हजो देव जावन आसाय. आराधन करता सगळ्या काळजान, आराधन करता सगळ्या सेवा हांव करता, म्हज्या सर्वस्वांत हांव तयार आसा, हांव तयार आसा जेजू, हांव तयार आसा जेजू, हांव तयार आसा जेजू, हांव तयार आसा जेजू, हांव तयार आसा, हांव तयार आसा जेजू, हांव तयार आसा जेजू, हांव तयार आसा जेजू, हांव तयार आसा जेजू, हांव तयार आसा. तूंच म्हजो रक्षक. आमचो हात उक्ते दवर म्हणया वळा, तूंच म्हजो रक्षक, तूंच म्हजो खरो वैस जावन आसाय. सुम्या वैस जालें की बरें करूं जायना ते पिडा
तुझ्यान मात्र बरें करूंक साध्य आसा जेजू तोच म्हजो रक्षक जेजू तोच म्हजो वैज तोच म्हजे सकत तोच म्हजो देव जावन आसा जेजू त्या जेजू आराधन प्रमाणे आवळा तोच म्हजो खरो वैज जावन आसा तोच म्हजी सकत जावन आसा तोच म्हजो देव आराधन हांव करता आराधन करता सगळ्या काळजां मुक्काम सोदता म्हज्या जिवितांत सेवा हांव करता म्हज्या सर्वस्वांत हांव तयार आसा हांव तयार आसा जाणकले म्हण सांगता म्हणून ह्या वेळार सोम्या तुका कळयतल्या हर एकल्या बाबड्या तुज्या मुखार उबारता विळाप करतल्या बाबड्या तुज्या मुखार उबारता रडणे विळाप असले घराबे तुज्या मुखार उबारता हे सगळ्या सर्वणे सांपडल्या बाबड्या तुज्या मुखार उबारता तुजी काकू जाणकला दिने मय जेजू तुज्या अमोलीक रक्तान जाणकला नितळ कर जेजू आशीर्वाद जाणकला म्हणून दी जेजू सगळ्या पानकडे सुटका आणि सर्वांना पाहिजे जेजू तुझ्या कृपेन भर आशीर्वाद आणि बेसमाने भर जेजू तुझ्या दैवी सक्तान भर मुझ्या जेजू तुझ्या अमोलीक रक्तान नितळ कर जेजू कोणाच्या बिझनेसात लॉस जाला आज लाखांनी करोडांनी रिणाक सांपडला भुरग्यांची ताणें प्राप्त जावना सैरीक फावतेळ मेळना काजार जिवितान सगळे झूज हिरार बेसराय विंगडपण हे सगळे विंगडपण आपयस जावं दी जेजू आज तुवें घडलेल्या समय जेजू तुवें एकठांय केल्या कोणी विंगड करिना जावं तुझ्या अमोलीक रक्तान नितळ कर जेजू आशीर्वाद जाणेकला देवते वळोन दी जेजू तुझ्या कृपेन भर तुझ्या पदव्यान भर तुझ्या देण्यान भर तुझ्या फळान भर तुझ्या अमोलीक रक्तान नितळ कर अभिषेक कर जेजू आशीर्वादित कर जेजू वैसम्य जेजू दोन्ही हात वयर पण स्तुती कर मागे वळा हालेलुया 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 We worship you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Hallelujah, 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 Hallelujah. Amen. Hallelujah. सगळ्यात आम्हा सर्वांच्या बळावर तुझे तुझी कोणाची पदवी देवाने मध्ये यायची दिसता तुझ्या अमोलीक रक्तान नितळ कर जेजू तुझ्या स्पिरितान भर जेजू तुझ्या पदव्यान भर जेजू तुझी करपा वळण तुझ्या अमोलीक रक्तान नितळ कर सगळ्या बातकडे सुटकाला पाहिजे जेजू सगळ्या वाईटात निवार जेजू तुझ्या स्पिरितान अमोलीक भर जेजू सगळे खंत बेसरा हिरा रे कावशणी हसकते असमाधान सगळं नापैस कर जेजू या बळा जेजू ये जेजू तुका मिवलो मारता जेजू तुझी पदवी जडकला म्हणून जेजू तुझ्या अमोलीक रक्तान नितळ कर जेजू जेजू आमकां आपोड जेजू सगळे उलोवप मारत जेजू आनी म्हणा वळा जेजू आमकां आपोड जेजू आमकां आपोड जेजू आमकां बरें कर जेजू आमकां बरें कर जेजू आमकां बरें कर जेजू आमकां बरें कर Psalm 119:68 तू बरो आनी बरें ते तूं करता तू बरो आनी बरें ते तूं करताय तू बरो आनी बरें ते तूं करताय जेजू आपोड जेजू आपोड जेजू आपोड ह्या कष्ट आमकां साल्वर कर दुखांत आमकां साल्वर कर हिरार आमकां साल्वर कर जेजू ये जेजू तुका उलो मारता जेजू व्हरतो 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 आनी काकूदास जावन आसा जेजू तुजे उता जिबे आनी क्रियात्मक जावन आसा जेजू हालेलुया हालेलुया Hallelujah, हालेलुया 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 शबात्र मारी रमग्रांतना हालेलुया हालेलुया समिया तुझ्या पवित्र आत्म्यान आमकां भर दे सर्गीच्या सत्तेन सर्गीच्या पदवी सर्गीच्या ग्रेस केन आमकां भर जेजू हालेलुया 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 जेजू दान तुझ्या पवित्र आत्म्या सर्वांचेर तुझ्या पदवीन आमकां भर सर्गीच्या सत्तेन सर्गीच्या ग्रेस केन आमकां भर जेजू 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 हालेलुया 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 जेजू चरम के दिष्ट कांसर पळयते जेजू तो आमकां मेळोवंक आयला
आमच्या संगता बसाबस करूंक तो आयला. तो आमचो मोग करतलो धनी आनी सर्वंदार जीवदातार जावन आसा. आमच्या सगळ्या समस्या परिहार दितलो जेजू तो जावन आसा. आमचे दोळे उक्ते कर ह्या वेळार येवकरिस्तान जेजूच्या दिश्टकां सोवया. जाफर खंयची असकत के उण्यापण अडकळ आसुदी जेजू क्रिस्तच्या नांवान ती आमकां सोडून वयतली. आशिर्वाद बेसवा आमचे देवून येतले. हांगा आसली एक टेस्टिमनी आमी आयकुया. ते जेजूक आज आमी अर्घा दिवया. गुड इवनिंग ब्रदर. हांव गोंयच्यान उलयतां. म्हाका एक टेस्टिमनी दिवपाची खूब खुशी आहा. म्हाजे डॅडीक सडनली दोळ्याचें ऑपरेशन म्हूण सांगलें डॉक्टरान. आनी त्याच टायमार तुमकां मॅसेज करपाक म्हाका तितलें हें जावना. बट पयलीं हांवें पेटिशनां घातलेली तेन्ना तुमी म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिल्लें. ते वर्ड ऑफ गॉड ज्या दिसा तेजें ऑपरेशन आसलेलें त्या दिसा हांवें तें रिपीट करीत रावलें हांव. आनी ताका 8:30 भितर वयलेलें आनी अरावंड 12:30 1:45 ताका भायर काडलें. आनी तितल्याच टायमार हांव ताका लागून मागोत आसलेलें द वर्ड ऑफ गॉड कितें दिल्लें तुमी म्हाका पेटिशनाक हांवें पयलीं सेंड केलें तेच वर्ड ऑफ गॉड हांवें रिपीट करीत रावलें. आनी म्हाज्या डॅडीचें ऑपरेशन बरे भशेन जालें. हांव तुका आर्गां दिता दिन वाजता ह्या दोनया जेजू की ताका तुमी बरो केलो आनी तुमी तें मागलें. थँक्यू जीजस. थँक्यू ब्रदर. जण एकले येवकरिस्तांतल्या जेजू लागीं आमचे दिश्टकां सोवया. विस्वासी देवा लागीं आज मागया आमी. सोम्या आज आमचे दायदके हे काकुतीच्या तेर्सान विशेष ते मागया. ताची दैवीक काकूत आज आमी अनुभव करया. ताची कृपा आज आमी अनुभव करया. प्रत्येक तरा मागया. सगळें आमचें उणेपण आमची अस्कत काय आमची इराराय सगळे सोम्याचे समर्पित कर. सांगाता म्हणून म्हणया सत्मंता देवाक सर्वदेवा बापाक सर्गान आनी पृथ्वीच्या रचणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्या पुत्राक आमच्या सोम्या जो पवित्र आत्म्यावरवी गर्भे संभोवलो ओंकार मरियेंतावन जल्मलो पोंस पिलाताकाल ताणें कस सोंसले ताका कुर्सार जोडलो तो मेलो आनी ताका निकेपिलो तो मेल्ल्या मदें देवलो तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवन जालो सर्गार चडलो सर पदवेदार देव बापाच्या उजव्यार बसला पेंतावन जिव्यांनी मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो सत्मंता पवित्र आत्म्याक कॅथोलिक पवित्र सभेक भक्तांचो एकतार पातकांचे बोगसाणे कुडीचे जिवनपण ससनाचे जिवीत आमेन. Psalm chapter 119 verse 89. सर्वेस पर तुझे उता सासना थकता सर्गा बशेन ते थीर आसा आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावन तुझे राज्यम गायूं तुझी कशी सर्गा जाता तशी ह्या संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितांव तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळ्ळेन पडोवंक दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. Psalm chapter 119 verse 63. तुका भियोन चलतात ते तुझे कायदे पाळटात त्या सगळ्यांचो हांव इश्ट म्हळाय. नमान रे कृपया मरलेले सुमी तुझे संगत आश्रम ते दुसदेव आश्रम फादर इशी जेजू भगवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. 119 verse 65. तुझ्या उतरा प्रमाणे सर्वेस्परा तुझ्या चाकराक तुवें तुझे बरेपण दाखयलाय. नमान रे कृपया मरलेले सुमी तुझे संगत आश्रम ते दुसदेव आश्रम फादर इशी जेजू भगवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Psalm chapter 119 verse 71. म्हजेर आयलेले कश्ट बऱ्याक आयले कित्याक हांवें तुझे कायदे शिकोवंक पावलो. नमान रे कृपया मरलेले सुमी तुझे संगत आश्रम ते दुसदेव आश्रम फादर इशी जेजू भगवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार Psalm आमेन. chapter 119 verse 50. तुझे उतार म्हाका जिवीत दिता म्हण म्हज्या कश्टान म्हाका बजवण मेळटा. महिमा बापाक आनी पुत्राक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदा सर्वदा आमेन. ह्या वेळा प्रत्येक तरांत सुमेचर आमचे दिश्टकां सोवया. प्रत्येक तरांचे दिसा मागया म्हज्या मोगाच्या ह्या ब्रेस्ताराच्या दिसा ताची दैवीक काकूत आम्हा सर्वांचे देवन येवचे खातीर मागया. सर्गीची सकत आम्हा सर्वांचे वळून येवचे खातीर मागया. मागया प्रत्येक तरान आज आमचे सगळी गरजो ते जेजू मुखार उबारया. हर एक समस्या तो जेजू आमकां सुटका लाभोव दी. सांगाता म्हणून म्हणया आमी
ससनाच्या बापा हांव तुका भेटयता तुझ्या ती मोगाच्या पुताची आमच्या सम्या आनी सर्वंतरा जेजू ख्रिस्ताची खोड आनी रगत आत्मा आनी देवपण आमच्या पातकांच्या आणि सगळ्या संसाराच्या पथकांच्या परिपणापासून. मॅथ्यू चॅप्टर 19 वर्स 6 म्हणटा की आमकां देखून ह्या फुडां ती दोगां न्हय बगार एकच त्यापासून देवान जोडी केले ते मनीस मोडिना जावं. आज मागुया प्रत्येक तरान आज डायवोर्साक कारण जाल्ल्या हर एकल्या कुटुंबादारांक जेजूच्या समर्पित करया. माग्या सुमे तुवें घडले त्या मनशान कोणी मोडिना जावं दी. सुमे तुजी दैवी सकल जाण एकला त्या वळून येवन दी. तुझ्या पवित्र आत्म्यान जाण एकल्यांक तूं भर. आज कुटुंबा जिवीत आशिर्वादान भरले जावं दी. कुटुंबा जिवितांतल्या झगडे झूज अस्कत असमाधान अपयस जावं दी. सर्गीच्या ग्रेस कॅन हर एक कुटुंबा भर जेजू. संवसार भर डायवर्स एप्लाय केल्ल्या सगळ्या जोड्यांक जेजूच्या हातान समर्पित करया. देवान घडले ते कोणेय मनशांनी मोडी नासतना परतून तांची मना काळजां एक जावन सर्गीची ग्रेस के ती अनुभव करून दी म्हणून विश्वासान मागया. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. ससनाच्या बापा हांव तुका भेटयता तुझ्या ती मोगाच्या पुताची आमच्या सम्या आनी सर्वंतरा जेजू ख्रिस्ताची कूड आनी रगत आत्मा आनी देवपण आमच्या पथकांच्या आणि सगळ्या संसाराच्या पथकांच्या परिपणापासून. फर्स्ट पीटर चॅप्टर 5 वर्स 7 म्हणटा की सगळं तुमचो हुस्को ताचेर सोडा कित्याक तोच तुमची जतन घेता. आयचे सा माग्या आमची खंत बेजारा इरारे अस्कत अडकळ्यो जेजूच्या हातान समर्पण दिव्या. डिप्रेशन गेल्ल्या बाबड्या सुमेच्या हातान समर्पण दिव्या. कितलो भिरांत कितेंय करूंक जायना भिरांत हर एका वेळा भिरांतीन जिवच्या हर एकल्या बाबड्या सुमेच्या हातान समर्पण दिव्या. आयजाया 41:10 म्हणटा की भियानाका हांवूच तुजो देव तुवें सांगता आसा. खंतीन बुडल्ल्या खातीर माग्या असमाधानान जिवच्या हर एका व्यक्तींक सुमेच्या हातान समर्पण दिव्या. खंत असमाधान बेजाराय अस्कत काय प्रत्येक तरान आमच्या तान पयस सरूं दी. सर्गीची सकत सर्गीची ग्रेस काय सर्गीची पदवी आम्हा सर्वांचे देवन येवन दी म्हणून आम्ही विश्वासान मागया. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. ससनाच्या बापा हांव तुका भेटयता तुझ्या ती मोगाच्या पुताची आमच्या सम्या आनी सर्वंतरा जेजू ख्रिस्ताची कूड आनी रगत आत्मा आनी देवपण आमच्या पथकांच्या आणि सगळ्या संसाराच्या पथकांच्या परिपणापासून. प्रभाव चॅप्टर 16 वर्स 3 म्हणटा तुझे काम सर्वेस्पराच्या अधीन कर आणि तुझे येवजण्यो सुफळ जातल्यो. आज खंयच्या कामाक तुम्ही हात लायलात जांफरो आज जायते पटी आमच्या कामांत आमी निर्फळ जाला जांफरो अस्कत काय अनुभव करण्यातला जांफरो सर्वणी अनुभव करण्यातला जांफरो आम्ही हाताखालचे सगळे कामां सुमेच्या समर्पित कर माग्या. सुम्या आज कितल्या लोकांक काम ना जेजू तांची काकूत कर. कितली बाबडे कश्टान आसा जेजू तांचे दय दखय तुमचे काम ना कोणाकी तुमच्या भुरग्यांक काम ना जेजूच्या हातान सरेंडर करा बळा. संवसारभर काम नातल्या बाबडे जेजूच्या हातान समर्पित करया.
कित्येक लॉस जाला सलवणी अनुभव करून येतला तुम्ही लाखांनी करोडांनी रिणार सांपडलात तुम्ही आज माग्या ते जेजू लगे मोगाळा जेजू हांगा आसता हर एकला कष्ट ताचे कष्ट जाणाय जेजू तुझे उतार म्हणटा की तुझे काम सर्वेस्पराचे अधीन कर आणि तुझी येवजणे सुफळ जातल्यो सगळ्या सगळ्या भावनेचे काम खंत बेजाराय रीण सलवणी तुझ्या मुखार उबारता जेजू थंस वाडता खंय जेजू ह्या कश्टांतावन ह्या समस्येतावन इरारेतावन बेजारायतावन तुझ्या भुरग्यांक सुटकारा पळय जेजू तुझी दैवीक काकूत तुझ्या भुरग्यांचे देवय जेजू सगळ्या वायटातावन तांकां निवार जेजू ह्या येवकरिस्ताची सगत येवकरिस्ताची किरणां भलायकी आसा हर एकल्याची जिवीत परिवर्तनाची जावं दी तुझ्या मोगा लागीं एक जाल्ले जावं दी म्हणून तुझ्या लागीं विश्वासान मागता हांव जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पाशावा मरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर सस्नाच्या बापा हांव तुका भेटयता तुझ्या ती मोगाच्या पुताची आमच्या सुम्या आणि सर्वंडरा जेजू ख्रिस्ताची कूड आणि रगत आत्मा आणि देवपण आमच्या पथकाच्या आणि सगळ्या संसाराच्या पथकाच्या फरीपणापासून लेविटिकल्स चॅप्टर 20 वर्स 8 म्हणत तुम्ही म्हजे कायदे पाळूंक जाय आणि तांच्या प्रमाणे जिवंक जाय कित्याक हांव तो सर्वेस्प तो तुमकां पवित्र करता आज मागता देवाची तर म्हणटा की हांव तो सर्वेस्प जो तुमकां पवित्र करता आज सरो सिगरेट गांजा ड्रग्स अनिस्कळपण वायटान सांपडल्या वायट भितर आपण एन्जॉय करच्या हर एकल्या भावना सुमेचे तर सरेंडर करया आज मागया आमी सुमेची काकूत निरंतरी जाण एकल्यांचे वळोवन दी एक नवें जिवीत जाण एकल्यांक प्राप्त जावं दी वायटांतल्यान जेजू सुटकारा पळय प्रत्येक तरां पातकाच्या संवय सांपडल्या जायत पातकाच्या वाटेन चलच्या हर एकल्या भावनेची काळजा मना परिवर्तन जावन पश्चातापाचे एक नवें निर्मळ काळीज जण एकल्यांक तूं रसून दी जेजू आज तुजी दैवी सकत जण एकल्या तें वळोवन दी जायते भावने वर्सां एडिक्ट जाला थोड्या संवयनी जायते भुरगे आज आमचे थोड्या संवयनी एडिक्ट जाला ह्या सगळ्या संवयन सुटकला पळय तुजी काकू जण एकल्याची देवय परिवर्तनाची कृपा हर एकल्या भावने जिवितांत वळोवन दी म्हणून आज आम्ही तुझ्या लगी परतून मागता जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशावा मरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशावा मरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशावा मरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशावा मरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशावा मरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशावा मरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशावा मरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशावा मरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशावा मरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशावा मरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर सस्नाच्या बापा हांव तुका भेटयता तुझ्या ती मोगाच्या पुताची आमच्या सुम्या आणि सर्वंडरा जेजू ख्रिस्ताची कूड आणि रगत आत्मा आणि देवपण आमच्या पथकाच्या आणि सगळ्या संसाराच्या पथकाच्या परिपणापासून मागया 5व्या मिस्टरा आमच्या भाग्यान बाप साहेबाक सगळ्या कार्डिनलांक आर्चबिस्पांक याजकांक धर्मभयण्यांक डिकन्सांक सगळ्या सेमिनिस्टच्या ब्रदर्सांक सगळ्या धार्मिकांक सुमेचे ते सरेंडर करया ल्हाना व्हडांक इगर्ज मध्ये काम करतल्या हर एकल्यांक सुम्या तूं तांकां राखून व्हर बरी भलायकी तांकां लाभय तुज्या कृपेन तूं तांकां भर मागीर विशेष रितीन आयच्या दिसा आमच्या प्रत्येक धार्मीक कितली भावणी आज पिड्यान आसात धार्मीक कितली भावणी आज
उतर प्रायश्चर पावन आसात. सम्या तांकां राखून व्हर सांबाळ व्हर. सगळ्या वायट तो निवार. बरी भलायकी तांकां तूं फावो कर जेजू. तांच्या सांगात तूं हर एक वेळा आसाय जेजू. तुजी काकू तांचे देवय म्हणून तुझ्या लागी परतून मागता. जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पश्चात मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पश्चात मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पश्चात मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पश्चात मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पश्चात मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पश्चात मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पश्चात मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पश्चात मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पश्चात मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पश्चात मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर. हे भगवंता देवा, हे भगवंता बळवंता, हे भगवंता आम्हारा आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर. हे भगवंता देवा, हे भगवंता बळवंता, हे भगवंता आम्हारा आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर. हे भगवंता देवा, हे भगवंता बळवंता, हे भगवंता आम्हारा आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर. या वेळार आमच्या मध्ये आसतलो डिकन फेड्रिक साम 24 ह्या वेळार बऱ्या रितीन आज आमकां समजून आराधन ते मंदिरान व्हरतले. क्रिस्त ते मोगाच्यानो आमच्या गांवांत एका बालशाक पाळण्यान दवरतना तें पाळणें काली दलेला पावना. ताच्या सांगात पदां सांगूंक जाय. कुरू कुरू काना शेळयो गेल्यो राना आपणाड मामा आनी बाळा तुका जय जय. हें पद रावयत आसतना तें बालशें उठ्ठा आनी रडटा. त्या बालशाक झेम येवन न्हिदता म्हणसर तें पद सांगून तशेंचें. तशेंच काजरा वेळार आमकां ओव्यो सांगूंक आसात. रोस पुसतना ओव्यो, न्हवरो आनी व्हंकल मेठान देंवन वतना ओव्यो, काजरा माटवान ओव्यो आनी अकरेक वपसून दितना ओव्यो. पयलींच्यो व्हंकल्यो वपसून दितना रडटल्यो. आतांचे तितले रडनात, चिमटे काडल्यार रडनात, पूण ओव्यो सांगचे रिवाज आसा. ते ओव्यो जाल्ले शिवाय ते काजराक सोब ना. तशेंच आमी पिकनिकाक वतना ताळयो पेटोवन पदां सांगता अंताक्षरी खेळटा. ती अंताक्षरी आनी पदां सांगले शिवाय ती पिकनीक म्हणून कळना. तशेंच मोगाच्यानो मिसा वेळार आनी आराधना वेळार गायना नातल्यार ते मिसा भशेन जायना आनी आराधना भशेन जायना. जेनेसीस चॅप्टर 4 वर्स 21 जुबाल म्हणलो आमच्या पुर्वजांचो संगीतकारांचो पुर्वज म्हणटात, एन्सिस्टर्स ऑफ म्युजिशियन. तो विणो आनी पिर्लूक वाजोवन त्यांत हुशार. पूण पयलें कीर्तन आमच्या पवित्र पुस्तकांत येता ड्युट्रॉनॉमी चॅप्टर 32 वर्सेस 1 to 43. हाका मोइजेचें गीत म्हणटा आमी. इजिप्तावन दर्यांत येवन बसयल्ल्या गांवाच्या वाटेर गायल्लें हें गीत. फर्स्ट बूक ऑफ सॅम्युएल चॅप्टर 16 वर्स 23. साऊल रायाक दुश्ट आत्मो दोस्ताना तो दाविदाक आपयतालो आनी दावीद ताचे सितार घेवन वाजयतालो आनी साऊल रायाक समाधान मेळटालें, बरेंपण भोगतालो. कीर्तनां पवित्र पुस्तकांत जायते कडेन आसात, पूण 150 150 साम्स दे आर पुट टुगेदर एका कडेन आनी तातूंत 2461 वळ आसात. देर आर 2461 वर्सेस इन 150 साम्स. आनी हर एक वळ महत्वाची. पवित्र पुस्तकांत हर एक वळीक 3 अर्थ आसात. एक आसले भशेन अर्थ, ताका लिटरल मिनींग म्हणटा हांव,
दुसरो तो खरो अर्थ आनी तिसरो ती वळ म्हाका कितें सांगता तो अर्थ. पळया माथेव अध्याय 5 वळ 29, मॅथ्यू चॅप्टर 5 वर्स 29. जेजू सांगता जर तुजो उजवो दोळो तुका पातका ओडता जाल्यार तो दोळो कुंकून काड. लिटरल मिनींग आसल्या भशेनच. पूण आमच्या कुडीक 2 दोळे आसात पूण आत्मीक मस्त दोळे आसात. एक फिजिकल सर्जरीकान काडयेचो दोळो आनी एक स्पिरिच्युअल सर्जरीकान काडयेचो दोळो. ते आत्मीक दोळे जायतले आसात, दोनूच न्ही जायतले आसात आनी ते पातकाक आमकां ओडतात आनी तेय दोळे आमी काडूंक जाय. आनी तिसरें ती वळ म्हाका कितें सांगता आमी पातकार पडोन वचो आनी पातकांचे समय सुकयचे, ती वेळ घडी सुकयचे असो ती वळ अशें म्हाका सांगता. तशेंच मोगाच्यानो कीर्तन 24 साम 24 वळ 1 आनी तो 3 एका वळींत 3 भाग आसात. सर्वेस्पराच्या आदीन आसा पृथ्वी आनी ताच्या सांगात आसा तें सगळें. संवसार आनी ती वस्ती करतात ती सगळीं ताची. पळय 3 भाग आसात. ही पृथ्वी आदी जावन आनी आतां जावन आनी मुखार जाल्यार ती आसा सर्वेस्वराच्या आदीन. आनी तांचे ते सगळे वस्तू तुजे एअरपोर्ट जावन दी, बस सांगारान जावन दी, रावल्यारान जावन दी, न्हंय पर्वत पुरा ती कितलें आसा तें पुरा ताच्या आदीन आसा. आनी तिसरें आमी वस्ती करता मनजान जावन मनीस जावन दी, भुरगीं जावन दी, जाणटी जावन दी, म्हातारी जावन दी, बायल जावन दी, घोव जावन दी, सगळीं ताच्या आदीन आसात. देखून आमचो तो मोग करता कित्याक जेनेसीस चॅप्टर 1 वर्स 26 ताच्याच रुपांत ताच्याच सारकें ताणें आमकां रचला आनी आमचो तो मोग करता. आमची पातकां तो लेखिना. साम 130 वर्स 3 If you, O Lord, should mark our guilt, Lord, who would survive? सो जर समया आमच्या खोटेपणा लेखशी तुज्या मुखार रावत कोण? पूण तुजे कडेन आसा बोगसाणें, ह्या खातीर लोक तुजी भक्ती करता. जेरमाया चॅप्टर 31 वर्स 34 तूं आमचो अपराध बोगसिता आनी आमची पातकां उगडास दवरना. मोगाच्यानो जर एक चरक्याचे सदांय कंप्लेंट येतात जाल्यार ती आवय पुरो जावन वता. सदांय त्या भुरग्यांचे कंप्लेंट. पूण एक दीस तो चरको येवन एक ट्रॉफी हाडन आनी एक सर्टिफिकेट हाडून आवयक दाखयत जाल्यार मम्मी आज सगळ्या इस्कॉलांत पोदाच्या स्पर्धांत हांव प्रथम स्थान काडून आयलां, भोवमान मेळ्ळा म्हणून दाखयत जाल्यार ती तेचे पयलींचे कंप्लेंट उडास येता कितें का ना. ती फक्त त्या ट्रॉफीची आनी त्या सर्टिफिकेट पळोवन तिच्या घोवाक सांगताली एक केक हाडणें, चॉकलेट हाडणें आनी एक आमच्या पुताक एक बरें वॉच हाडणें कित्याक हांव स्पर्धांत पोदांच्या स्पर्धांत फर्स्ट आयला. तशें ती तिची कंप्लेंट त्या घडयेर विसरून वता. आनी देव आमची पातकांचे लेख धरना. एक खंयचें बरें काम केलें जाल्यार तें ताच्या मोतीन वता. मार्क चॅप्टर 9 वर्स 41 जो कोणी तुमकां म्हजो पाटलावदार म्हणून तुमकां एक कोप सगळें उदक दीत तर जालें जाल्यार ताचें इनाम सुकोन वचना. जायते बटी आमकां अवघडां करतात पूण अवघड जाल्ल्या उपरांत तातूंत कितें तरी बरें येता. पळया जेनेसीस चॅप्टर 37 वर्स 28 जुजेक ताच्या भावांनी 20 रुपयांच्या नाण्याक ताका विकलो. त्या वेळार 20 रुपयांचें नाणें एका गुलामाचें मोल आसलें. उपरांत फोतिफर ताच्या बायलेन ताका सतायलें, ताका बंदीन घालो. उपरांत तो गव्हर्नर जालो. गुलामा जावन गव्हर्नर जालो. एक 6 वर्सांचो चरको ताका उलोवंक जातालें पसून ताळो भायऱ्यान घातलो आनी ताळो भायऱ्यान घातल्यार ताका भुरग्यांनी पुरा चिडोवचें आसलें.
एक दीस घरा भितर आसतना वयल्यान एक कोयती पडली आनी ताच्या बोटार पडली आनी बोट कुडकें जावंक आयलें आनी त्या रक्ताच्या वळांत आसतना तो किरकीट बोमारूंक लागलो आनी जोरान रडोंक लागलो. पूण ताचो ताळो कोणाक आयकोना, कित्याक ताचो ताळो कोणें पयलीं आयकोना. ताच्या आवय बापायन चिंतलें तो आनी कोणाचो ताळो आसता म्हणून. मागीर जोरान किरकिडून बोंब मारतना तांकां कळलें की आमचो पूत म्हणून. ताका मागीर डॉक्टराक सोडून गेलें, ताचें बोट सारकें गेलें. हो चरको, ह्या चरक्याचो आवाज ते दीस भायर पडलो आनी हो चरको पदां गावंक सुरू केलें आनी ताका प्रायजां मेळोंक सुरू जालीं. आनी व्हड जातच ताणें हिंदेंत सुमार पदां गायल्यांत. हिंदेंत 2648 गितां ताणें गायल्यांत. आनी दुसऱ्या भाशेन ती 110 मल्याळम, गुजराती, कन्नडा, बेंगाली हातूंय ताणें गितां गायल्यांत. वो आवाज नाचलो 6 वर्सान म्हणसर आवाज नाचलो चरको जावन आसा मोगाच्यानो आमचो तो किशोर कुमार. कितलो फेमस गावपी, ताका ताळो नाचलो आनी देवान ताका 6 वर्सां प्रायर रडोवन ताका ताळो तसो पाटीन दिलो. तशेंच मोगाच्यानो आमकां कितेंय उगड येता जाल्यार देव तातूंत कितें ना कितें बरें हाडून येता. आयचें किर्तन Psalm 24 verse 7 ह्या ओळींत 5 भाग आसात. दारवट्यानो तुमच्यो तकल्यो उंच करून उबे रावा. पुर्विल्या दारानो तुमकांच तुमी उंच उबा राहा. आनी क्लायमॅक्स कितें? मैमेचो राय भितर सरूं. 5 भाग आसात. आतां दारवटो म्हळ्यार तुमी जर तर कोणाक स्वागत करतात जाल्यार चिंतात कार्डिनल तुमच्या घरा येतात जाल्यार तो वॉचमॅन थंय आसना. वॉचमॅनाक तुमी कुशीन दवरतात. त्या घरचो धनी आनी ताचें कुटुंब थंय ताका स्वागत करूंक वेता. ताचो अर्थ तो, ह्या दारवटाचो अर्थ तो. उपरांत पुर्विल्या दारानो, पुर्विल्या दारान म्हळ्यार बाप्तीस घेतले आमी सर्व. पुर्विल्या दारानो तुमकांच तुमी उंच करा. हें दारवट म्हळ्यार घरचें तें रुखाचें दारवट या लंकडाचें दारवट न्ही. हें दारवट दार म्हळ्यार पुर्विलें दार म्हळ्यार आमचें काळीज. 1850 आनी 3 1853 25 वर्सां प्रायर इंग्लंडच्या विल्यम होबमॅन हंट आनी एक बरें एक पिंतूर आयलें. रेवलेशन चॅप्टर 3 verse 20 पळय, दारार हांव बोडोन उबो आसा. कोण म्हजो ताळो आयकोन दार उक्तें करता हांव भितर सरतलो आनी ताच्या सांगाता जेवण करतलो आनी तो म्हज्या सांगाता जेवण करतलो. ह्या आदारान तें ताणें पिंतूर केलें. तातूंत एक उणेंपण आशिल्लें. बायलान ताका हँडल नातिल्लें. पूण तें हँडल ताणें जाय म्हणून तो घालूं ना. कित्याक जेजून दार बडयतना तो उक्तें करना, दार आमी भितरल्यान उक्तें करीचें. तशेंच मोगाच्यानो आमच्या काळजाचें दार आमी उक्तें करूंक जाय. पूण त्या काळजांत द्वेश, राग, हगे, मोसोर हें जर भरलां जाल्यार तें दार जाम जाता, तें उक्तें करूंक जायना. वय मिसा टायमार पाद्राप सांगता तुमचे काळजां उबारा म्हणटा आमी सांगता. आमी ती सर्वेस्वरा थंय उबारल्या. पूण न्हीद जावन आमी उबारना. कित्याक थंयसर जायतलें बरोवन आसा. कुश्टेपण, मोसोरांनी पळय बरोवन आसा. तो आसले देखून तें दार आमकां उक्तें करूंक जायना, भितरल्यान उक्तें करूंक जायना. केवल जेजून मात तें दार उक्तें करी येता आमकां कुरपा दिवन. तो आमकां कुरपा दितालो, त्या कुरप्यान आमी तें दार उक्तें करूंक जाय. तर ह्या ओळ आमकां अशें सांगता, दारवटानो तुमच्यो तकल्यो उंच करा. पुर्विल्या दारानो तुमकां उबारा. कित्याक मैमेचो देव, मैमेचो राय भितर सरूं ताका आमी स्वागत करूंक जाय. मोगाच्यान जेन्ना आमी आमच्या काळजांत न्हू द्वेश, हगे, मोसोर हें पुरो काडलें जाल्यार, कुश्टेपण काडलें जाल्यार, नितळ केलें जाल्यार देवाची कृपा थंय येवंक फाव जाता. पळय एक गाय आमकां जालो जाल्यार आमी तो गायाक सीद वखद घालना.
पयलीं कितें करता हांव गाय पुसता हांव गाय पुसून जाता मागीर वखद घालता हांव तशेंच आमी जेजू देवाची कृपा येयली जाल्यार पयलें आमी नितळ आमचे काळीज नितळ करूंक जाय 1971 जुनांत एक लंडनांत एक एलाम आशिल्लो एलाम म्हळ्यार ऑक्शन थंय एक वॉयलीन पडून आशिल्लें आनी ते 50 पावंडाक कोणें विचारूं ना कित्याक ताचें वॅल्यू कोणाक कळों नासलें पूण थंय ना आशिल्लो एकलो वयर आयलो स्टेजीक आयलो तें वॉयलीन ताणें घेतलें इल्लें पुसलें ती स्ट्रिंग इल्ली एडजस्ट केली आनी एक बरें करून गायन तातूंत तो वाजोवंक सुरू केलें ताणें तें वजन जातेच तें वॉयलीन थंयच दवरलें वो वाजयतालो वॉयलिनिस्ट आशिल्लो यहुदी मेनुईन प्रख्यातीक वॉयलिनिस्ट ताणें तें वाजयतेच सगळ्यांक कळलें हें एक सादारणचें वॉयलीन न्ही हें वॉयलीन स्ट्राडिवारीस म्हळ्यार एक आंटोनियो स्ट्राडिवारीस तो 18 डिसेंबर 1737 अंतरलो ताणें केल्ल्या हें वॉयलीन आतांय प्रख्यात आसात त्या वॉयलिनार तें वाजयलें देखून त्या आवाजाक ताचें मोल 50 पावंडां जावन 84,000 पावंडाक तें वॉयलीन विकून गेलें मोगाच्या न्हू तेंच वॉयलीन एका काल एका त्या वॉयलिनिस्टान ताचेर एक पद काडलें देखून वाजयलें देखून ताचें मोल चडलें तशेंच मोगाच्या न्हू आमी जावन आसा देवाचीं भुरगीं जर तर आमी देवाक आमी समर्पित जाल्यार त्या वॉयलिनिस्टान कशें तें एक पद घडलें आनी ताचो मोल वाडलें तशेंच आमचें मोल आमकां चिंतून येतलें तलें मोल आमचें आसतलें priceless will be priceless beyond our imagination. Ephesians chapter 5 verse 19 गायनांनी गीतांनी भक्तीच्या गायनांनी सर्व तुज्या काळजान स्वाम्याची स्तुती करा तर मोगाच्या न्हू आज जावन आमी स्तुती करतना आमचे काळीज नितळ आसूं दी निर्मळ आसूं दी जेजूची कृपा त्या काळजान भरून दी त्या दाळा आमी आमची केल्ली स्तुती देवाक पावतली हालेलुया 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 आवे मारिया आमेन जणेकले आमी क्रिस्तांतल्या जेजू लागीं आमची दिश्टकांचो विस्वासान बरोवशन माग्याचे दिसा प्रत्येक तरान आज सर्वेस्पर आमचो गवळी कांयच आमकां उणें ना आज आमच्या सगळ्या समस्येंत तो जेजू आमकां सुटका आनी सडवण लाभून दी आमच्या बाबा सर्गीच्या तुजेर हांव पवित्र जावन तुजे राज आमकां तुजे सर्गांत संवसारांत जावं आमचो दीस पडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितांव तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळ्ळेन पडोवंक दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार पयला मिस्टर माग्या विशेष रितीनाच्या दिसा माग्या सगळ्या तरणाट्यां खातीर भुरग्यां खातीर समेचे ते सरेंडर करया कितल्या भुरग्यांनी आमचे माग म्हणला कितले तरणाटे भायर वचूंक ट्रायकान आसा विजा तांकां मेळना कश्टा वयर कश्ट आसा अस्कत काय सांपडला देदस्पर जालात ह्या आज सलवणे द्वारी कितले तरणाटे वायट संवयक सांपडला मोगाळा जेजू ह्या सगळ्या भुरग्यांक आनी तरणाट्यांक तुज्या म्हाका उबारता तांची वाट उक्ते कर सुम्या आज काम विजिटींग विजार गेला तांकां कामां ना जेजू आज तांचो भावार्थ दंडळ नासतना रावोंक तूं तांकां घटाय दी जेजू तांची वाटे उक्ती कर जेजू ह्या सगळ्या समस्येंतल्यान तांकां सुटका पळय जेजू आज ताणें हातांक कामां पोंता पळय जेजू तुजी कृपा तांची जिवितां वाडोवन दी जेजू सगळ्या कश्ट तावन सगळ्या संकश्ट तावन सगळ्या हिरा तावन सगळ्या बेजार तावन सगळ्या वायट संवय तावन अस्कतकाय तावन आज तांकां सुटका पळय जेजू सोम्या दार तुज्या पवित्र आत्म्यांक तांच्या जिवितांत सोम्या आमच्या तरणाट्या उदरगते पावय जेजू सगळ्या ल्हान भुरग्यांक जाणवायन भर जेजू कितली ल्हान भुरग्यां स्पिडेन आसात जेजू आज तुज्या नांवान मागता हांव जेजू म्हज्या मोगाच्या ह्या लायनीर खंयची ल्हान भुरगीं आसात ह्या भुरग्यांचेर विशेष रितीन मागा हँडिकॅप जाला जांफ्रो तकली चलना जांफ्रो आज ती कठीण हट करता जांफ्रो ह्या भुरग्याच्या तकले हात धरून माग्यायचे आसा समेची काकूत समेची सकत समेची पदवी ह्या भुरग्यांचेर वळोवन दी समेची दैवी सकत ही भुरगीं आयचे अनुभव करून दी जेजू आज ह्या ल्हान भुरग्यांचे म्हजेशी आडा म्हळाय जेजू आपोड जेजू तुजी गुण तुजे सकत ह्या भुरग्यांचेर वळोवन दी म्हणून आज आमी तुज्या लागीं परतून मागता सर्वेस्पर म्हजो गवळी
कांयच म्हाका उणेना पाचव्या सर्वच्या मैदानाचेर विशय घेवंक तो म्हाका दिता शांत उदका लागीं तो म्हाका व्हरता म्हज्या आत्म्याक नवो जीव दिता आपल्या नांवा खातीर तो म्हाका नितीच्या वाटेन चलयता कालक्या फालक्यांत हांव स्थलांतरी कसलेंच वायट हांव भियेना कित्याक तूं म्हजे सवय आसाय तुजो दांडो आनी तुजे भेट म्हाका धैर्य दितात म्हज्या दुस्मनाच्या दोळ्या मुखार म्हाका एक मेज तूं मांडटाय म्हजे माते तेलान मागताय म्हजे पात्र भरून वता सगळ्या म्हज्या जिवितान दया आनी मोग म्हाका खरेंच सांगात दितली सर्वेस्पराच्या घरांत हांव सदांकाळ रावतलो मान बरे करप्या मरलेले समितीचे सांगता आश्रय देत सदैव आणि सदैव फादर जेजू भगवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन या वेळा माग्या प्रत्येक तरान समेची दैवी सका देवने वंदी सगळ्या कुटुंबादारांमध्ये मोगाळा जेजू सगळ्या कुटुंबाक हांव तुज्या मुखार उबारता कितली कुटुंबां दुबळीकायेन जीवन आसा कितली कुटुंबां पिड्यान आसात कितली कुटुंबां सलवणी अनुभव करून आसात वादळाद्वारी आवराद्वारी कठीण पावसाद्वारी कितली कुटुंबां देसवाड जालात आज कष्ट तांच्या जिवितान आयला जेजू म्हज्या राया म्हज्या सडवंदरा दया दाखय हर एक कुटुंबाचेर तुजी काकू देवय सुम्या कितल्या कुटुंबां असमदान झगडे इराराय बेजाराय मनोभेद थंड सगळ्या बंदकणींतल्यान सुटकाला पळय तुमचो जावन राव जकारिया 2:9 उजासो पागोर तांच्या भोंवतणी आज हर एक कुटुंबां तुका उलो मारताले जावं दी हर एक कुटुंबांतली अडकळ्यो हस्कत काय उण्या पावून सगळे बंदकणी तुटोन पडोवन दी सर्गीची सकत हर एक कुटुंबाचे देवने वंदी म्हणून तुझ्या लगे परतून मागता सर्वेस्पर म्हजो गवळी कांयच म्हाका उणेना पाचव्या सर्वच्या मैदानाचेर विशय घेवंक तो म्हाका दिता शांत उदका लागीं तो म्हाका व्हरता म्हज्या आत्म्याक नवो जीव दिता आपल्या नांवा खातीर तो म्हाका नितीच्या वाटेन चलयता काळक्या फालक्यांत हांव स्थलांतरी कसलेंच वायट हांव भियेना कित्याक तूं म्हजे सवय आसाय तुजो दांडो आनी तुजे भेट म्हाका धैर्य दितात म्हज्या दुस्मनाच्या दोळ्या मुखार म्हाका एक मेज तूं मांडटाय म्हजे माते तेलान मागताय म्हजे पात्र भरून वता सगळ्या म्हज्या जिवितान दया आनी मोग म्हाका खरेंच सांगात दितली सर्वेस्पराच्या घरांत हांव सदांकाळ रावतलो मान बरे करप्या मरलेले समिती सांगता आश्रय देत सदैव आणि सदैव फादर जेजू भगवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन तिसरो मिस्टर आज आमी माग्या विशेष रितीन संसार भर आज कष्ट नसल्या कोर्ट केस डायव्हर्साची केसी जाग्या खातीर केस जाग्या खातीर झगडे झूज आज भाव भयणांमध्ये इराराय विंगाट पावण नाव पाड करचे आज एकामेका उलय नासता रावचे राग द्वेष मत्सर गर्व माग्या आमी कितली भावणे जैलांत आसात कितले म्हण आज कोर्टांत आज कोर्टा उबे करून आसात एकामेकाचे नांव पाडकन सगळे आज हर एकली कुटुंबां पवित्र आत्म्यान भरचे तर माग्या कोर्टाची केस आम्हा सर्वांत नापयस जावं दी जण एकले एका मनाची जावन परतू राजी जावची कृपा तो जेजू क्रिस्त जण एकला फाव करून दी आज माग्या भुरगिनांतल्या हर एक कपल खातीर माग्या काजारा सैरिके सुदनाच्या हर एका तरणाट्या खातीर माग्या लाखांनी करोडांनी कोणा रीण दिला ते पयशे पाटी मेळानंतर फसयला जावं ह्या बंदकणींत तोच जेजू तुमकां सुटका सडवण लाभून दी आज प्रत्येक तरान तांची मना काळजां उजवाडून दी आनी ते पयशे तुमकां परत पाटी मेळूंक जेजूस तुमकां वाट दाखोवन दी म्हणून त्या विस्वासी सोम्या लागीं विस्वासान सांगाता म्हणून म्हणया सर्वेस्पर म्हजो गवळी कांयच म्हाका उणेना पाचव्या सर्वच्या मैदानाचेर विशय घेवंक तो म्हाका दिता शांत उदका लागीं तो म्हाका व्हरता म्हज्या आत्म्याक नवो जीव दिता आपल्या नांवा खातीर तो म्हाका नितीचे वाटेन चलयता कालक्या फालक्यांत हांव स्थलांतरी कसलेंच वायट हांव भियेना कित्याक तूं म्हजे सवय आसाय तुजो दांडो आनी तुजे भेट म्हाका धैर्य दितात म्हज्या दुस्मनाच्या दोळ्या मुखार म्हाका एक मेज तूं मांडटाय म्हजे माते तेलान मागताय म्हजे पात्र भरून वता सगळ्या म्हज्या जिवितान दया आनी मोग म्हाका खरेंच सांगात दितली सर्वेस्पराच्या घरांत हांव सदांकाळ रावतलो भानबाई कृपया मरलेले समिती सांगत आश्रय सदैव आणि सदैव फादर जेजू भगवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन सौता मिस्टर संसार भर असते हर एक कष्ट त्याला लोकांक खातीर माग्या दुकान गळय त्याला भावणे तर माग्या निरासपणा असते तर माग्या आज घर ना भाड्याच्या घरांत आसा जागो सेलिंगाक आसा बट सेल जायना जावफ्रो आज हातान पयशे उरना डिप्रेशनात गेला काम सोदून थकोन गेला तुमकां काम ना आज सलवणी
हर एक कितें ना कितें पेटिशन तुमचें आसा कोणे ना कोणे माग म्हणला हर एक गरजो जेजूच्या तान उबार या तस जेजू तुमकां वाट तकून दी तुमच्या हर एक समस्ये तो जेजू तुमकां परिहार करून दी हर एक कश्ट तुमचे तो निवारून दी दैवी सकत दैवी कृपा दैवी पदवी तस जेजू तुमच्या जिवितान फावो करून दी आशीर्वाद तुमच्या जिविता वळून दी म्हणून मागया सर्वेस्पोर म्हजो गवळी कांयच म्हाका उणें ना पाचव्या सरोवरच्या मैदानाचेर विशेव घेवंक तो म्हाका दिता शांत उदका लागीं तो म्हाका व्हरता म्हज्या आत्म्याक नवो जीव दिता आपल्या नांवा खातीर तो म्हाका नितीचे वाटेन चलयता कालक्या फालक्यांत हांव चलन तरी कसलेंच वायट हांव भियेना कित्याक तूं म्हजे सवय आसाय तुजो दांडो आनी तुजें बेत म्हाका धैर्य दितात म्हज्या दुस्मनाच्या दोळ्या मुखार म्हाका एक मेज तूं मांडटाय म्हजे माथे तेलान मागताय म्हजे पात्र भरून वता सगळ्या म्हज्या जिवितांत दया आनी मोग म्हाका खरें सांगात दितली सर्वेस्पराच्या घरांत हांव सदां काल रावतलो भगवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन मिस्टर आमी जाणकले धीमी गेले जाता जाल्यार खंय जांफ्रो ह्या वेळार तुमी हॉस्पिटलान आसात पिड्यान वळवळून आसात विंगड समस्या तुमी कश्टान आसात कितली बावड्यांक चाटकन आसा कितली बावड्यांक मेसेज केला आमकां वॉट्सॅपाचेर कितल्या वेळा फोन करता आज मागाय आराधनान म्हणून तसल्या जाणकल्या बाबण्या समेच्या सरेंडर कर ह्या वेळा मगाळा जेजू आज कॅन्सरांक सांपडलेल्या हार्टान होल आसा हार्टान ब्लॉक आसा म्हण चिंतिल्ल्या मात्र नाही किडनी डायलिसीस म्हणला डॉक्टरान जांफ्रो लंग्साक पेनक्रिया प्रॉब्लम्स लिव्हराक समस्या आसा म्हणला डिस्काच्या समस्या आसा म्हणला कठीण तकलेंत आज फडाफड आसा जांफ्रो ब्रेन ट्युमर म्हणला आज स्पॉन्डलायटीस पिडा म्हणला PCOD प्रॉब्लेम्स म्हणला सगळे पिडा आमी तुज्या मुखार उबारता हॉस्पिटलां वळवळून आसा गाय पेकाना बेडसोर चला शुगरा द्वारे पांय कट करचे म्हणला सम्या तुजी दैवीक सकत जेजू आज तुका ती उलो मान आसा सम्या आज हॉस्पिटलांनी घरांनी तुजे नदर लावन तुजे दिश्ट कांसोवन आज तुका उलो मारता आसा जेजू काकूतारा जेजू भारतीमेव म्हणा लागलो की जेजू दाविदाच्या पुता आमची काकूत कर तुवें ताका सांडू नाय जेजू थंयच उबें रावलाय हांवें कितें करीचें म्हूण तुवें विचारलाय जेजू आज सगळ्या आमच्या भावंडांची काकूत कर जेजू तांचे नदर लाय जेजू ह्या सगळ्या समस्या तांकां निवार जेजू तुजी गुणची सकत तांणी घेवचे टॅबलेट्स तुज्या रक्तान नितळ कर तांचो गाय पेकोवन दी आज पांय जावन दी कितें वस्त कट करचें म्हणला रिमूव करचें म्हणला जेजू तूं स्पर्श कर जेजू आपोड जेजू आपोड जेजू आपोड जेजू जेजू तुका साध्य म्हणलें कांयच ना जेजू तुजी गुण सकत तांच्या कुडीच्या विश्वांनी वाळोवन दी जेजू आपोड जेजू जांफ्रो गँग्रीन जाला जांफ्रो 1 म्हयनो 2 म्हयने हॉस्पिटल वळवळून आसा जेजू तांकां सुटका लाभय ह्या दिसांनी तांकां डिस्चार्ज मेळोवन दी जेजू नवी भलायकी तांच्या कुडीच्या विश्वांनी वाळोवन दी जेजू तुजेरच नदर लायला तुजेरच विश्वासान मागता जेजू दुका गळयतल्या तुज्या भुरग्यांची काकूत कर दुका गळयतल्या तुज्या भुरग्यांचे नदर लाय जेजू सगळ्या समस्या जावन सगळ्या कश्ट जावन तांकां परिहार कर म्हणून तुज्या लागीं परतून मागता सर्वेस्पोर म्हजो गवळी कांयच म्हाका उणें ना पाचव्या सरोवरच्या मैदानाचेर विशेव घेवंक तो म्हाका दिता शांत उदका लागीं तो म्हाका व्हरता म्हज्या आत्म्याक नवो जीव दिता आपल्या नांवा खातीर तो म्हाका नितीचे वाटेन चलयता कालक्या फालक्यांत हांव चलन तरी कसलेंच वायट हांव भियेना कित्याक तूं म्हजे सवय आसाय तुजो दांडो आनी तुजें बेत म्हाका धैर्य दितात म्हज्या दुस्मनाच्या दोळ्या मुखार म्हाका एक मेज तूं मांडटाय म्हजे माथे तेलान मागताय म्हजे पात्र भरून वता सगळ्या म्हज्या जिवितांत दया आनी मोग म्हाका खरें सांगात दितली सर्वेस्पराच्या घरांत हांव सदां काल रावतलो भगवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन डिकन आमच्या सर्वां खातीर मागतालो जेजू आमच्या सोडवणदारा तुवें आमकां कुरपेन भरलाय पूण जायते बटी तुज्या दामान मी वेगळा सर जाता तरी तूं आमच्या फाटल्यान येताय आमकां सोडिनाय आमकां सोदून येताय 1 बटी न्ही 10 बटी न्ही जायते बटी सोदून येताय आमच्या काळजांत द्वेष हगे मोसर भरला देखून आमकां दार उक्तें करूंक साध्य ना जेजू तुजी कृपा आमचेर घाल तेन्ना कशें आमी एक दार
उक्तें करूंक शकता हांव तशेंच आमच्या काळजाचें दार आमकां उक्तें करूंक तूं आमकां बळ दी, तूं आमकां कृपा दी. जशें आमी आमचें काळीज नितळ करता तशेंच आमच्या पेल्या थंय तांचीय काळजां नितळ करूंक आमी तांकां सहाय करूंक आमकां कृपा दी. जशें आमचें काळीज नितळ जाता तशेंच आमच्या कुटुंबाचें काळजां नितळ जालीं जाल्यार, आमच्या सर्व सांद्याचें काळजां नितळ जालीं जाल्यार त्या वेळा आमी केल्ली स्तुती, आमी केल्लें आराधन तुका मोगाचें जावंक पावता. देखून जेजू आजच ही आमकां ह्या सगळेर खूब कृपा दी. तुका होगलाप करूंक तुका दिन वासूंक आमकां ही कृपा दी. मरियमाये, जशें तूं काना शहरांत आनी दुसऱ्या वेळार तुज्या भक्तांक तूं कृपा दिताय, लाभयताय, तशेंच जेजू कडेन मागून ही कृपा आमकां दी. आमची काळजां तशें जशें तुजें काळीज नितळ आसलें तशेंच आमचीं काळजां नितळ कर. तेन्ना आमी जेजूचो मोग करूंक शकतले. आमेन. आमची तकले बागोवया आनी म्हणे बेसावाक आमी तयार सगळ्या. Sacrament most holy, oh sacrament divine, all praise and all thanksgiving be every moment thine. Sacrament most holy, oh sacrament divine, all praise and all thanksgiving be every moment thine. Sacrament most holy, oh sacrament divine, all praise and all thanksgiving be every moment thine. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाच्या 14 दिसाच्या आराधनांत तुम्ही जण एकले भाग घेवन आसल्यात. आज आमच्या मदीं आसतो डिकन फेड्रिक. आमी काळजां तांकां देव बरें करूं म्हणया आनी तांच्या मिसांव कामा खातीर मागया. तशेंच म्हज्या मोगाच्या काल, आज आनी फाल्यां 3 दीस आमी कटकेरे, कोटेश्वर, कुंदापूर तालूक थंय आमी कर्मेलायतांचे आश्रम थंय रिती दिवन आसां. दयाकन म्हज्या मोगाच्या आज आनी फाल्यां विशेश रितीन भुरग्यांक आनी तरणाट्यां खातीर विशेष मागणें आसा. तुमच्या भुरग्यांक वेळ मेळ्ळा, लेट जाल्यार व्हडना घेवन या, सांगा त्या म्हणून मागया. समीस आज तांकां आशिर्वादीत करून दी, बेसांवांनी भरून दी. एकामेकाक सांगा जण एकले आमी त्या सुवातेर मेळया. सुमेची वर्ती कृपा आमी जण एकले अनुभव करया. परतच्या टेस्टमनी आमी आयकुया. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. हांव सिंधुदुर्गसान उलयतां. म्हजी टेस्टमनी दिवंक सोदतां. म्हजी मम्मी बरी नासली. तिचे पांय सुजताले, तशेंच तिच्या पोटान चड दुखतालें. तिका स्पॉन्डिलोसिसचो प्रॉब्लेम देखून आसलो आनी तिका जायतो त्रास जातालो. हांवें डिवायन मर्सी कोंकणी कॅरिस्मेटीक ग्रुपाक पेटिशन घातलें आनी ब्रदर प्रकाशाच्या वरवीं आमकां देवाचें उतर मेवलें. आमी तें सदांच म्हणून आसल्या. थोड्याच दिसांनी म्हजी मामीची दूख उणें जाली आनी तिचो त्रास देखून उणो जालो. तशेंच तिच्या लेफ्ट दोळ्याचे मोतीबिंदू सर्जरी करची आसली. तिका आमी सदांच मागण्यांत दवरताल्या. ब्रदर प्रकाशान दिल्ल्या देवाच्या उतरा वरवीं तिची सर्जरी बरे भशेन जाली म्हूण हांव देवाक आर्गां दितां. प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. म्हज्या पापाक मायनर हार्ट अटॅक आयलोलो आनी आमी सगळीं चड भियेल्ल्या. ब्रदर प्रकाशान दिलेल्या देवाच्या उतरा वरवीं पापाक म्हज्या बरी भलायकी फावो जाल्या. आतां म्हजो पापा बरो आसा आनी कामाक वेता.
म्हजे चड लागचे एका जोडप्या पासत हांव सदांच मागतालें. गेलीं 14 वर्सां ती भुरग्याच्या देण्या खातीर आशेताली. IVF, टेस्ट ट्यूब, अडॉप्शन अशें सगळें ट्राय केलें. इव्हेंच्युअली देवान आमचें मागणें आयकलें. डिवायन मर्सीच्या ग्रुपाक पिटिशन घातलेलें आनी देवाच्या उतरा वरवीं आतां तांकां एक सोबीत भुरगो अडॉप्शना वरवीं मेवला देखून हांव दोनया देवाक आर्गां दितां. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. म्हजे काजार बरे भशेन जावनी म्हूण हांवें डिवायन मर्सी कोंकणी कॅरिझमॅटीक ग्रुपाक पिटिशन घातलेलें. ब्रदर प्रकाशाच्या वरवीं आमकां देवाचें उतर मेवलें. हांव आनी म्हजी फामील सदांच तें म्हणटालें हांव. काजाराची सगळी तयारी बरे भशेन जाली. रोस, काजार, म्हयनो देवाचे कृपेन आनी आदारान सगळें सारकें जालें म्हूण हांव दोनया देवाक आर्गां दितां. प्रेज द लॉर्ड. थँक यू जीजस. अडोर यू जीजस. प्रेज द लॉर्ड. हांव सिंधुदुर्गसान उलयतां. म्हज्या काजारा उपरांत बोमाय ट्रान्सफर जावन हांव बॉम्बे रावपा आयलीं. आमी नवें घर सोदताले हांव. आतां रावताल्यो तें भाड्यांतलें घर आमचें कॉन्ट्रॅक्ट काबार जाल्लें देखून दुसरें घर सोदतालें हांव. ब्रदर प्रकाशान दिल्ल्या वर्ड ऑफ गॉडा वरवीं आमकां जायतें बरेंपण फावो जालां आनी ल्हान व्हड अशीं जायतीं मिरेकल्स आमी आमच्या जिवितान अनुभवल्या. भाड्याचें घर आमकां मेवलें पूण जेन्ना आमचें ट्रान्सफर जावपाक आसलें भाड्याच्या नव्या घरांत वचपाक आसल्या तेन्ना आमकां चड त्रास जातालो. व्हेकल मेवपाक प्रॉब्लम जातालो. ज्या दिसा भायर सरताले हांव ते जायतो पावस आहलो पूण पावसान पासून देवान आमकां आमच्या नव्या घरान बरे भशेन हाडून सोडलीं देखून हांव दोनया देवाक आर्गां दितां. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया.